हॅलो गायज, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. तर आयज हांव कोंकणीन ब्लॉग करता कित्याक म्हाका एक कॉमेंट आयिल्लो की कोंकणीन बी ट्राय कर. गोवाची ही कोंकणी ही आमची मातृभाशा, सो हांव आयज म्हाजो ब्लॉग कोंकणीन ट्राय करता. तर आतां हांव म्हाज्या भयणीची वाट पळयतां. ते सद्या कॉलेजीन गेल्ले आसा. इफ जर ते येता जाल्यार हांव ताका म्हणटलें की मातशें खंय पासय मारून येवया. तर अशें सांजे वेळार भायर येवन बशिल्लें आनी भयणीची वाट पळयतालें बिकॉज ताका सनसेट पळोवपाक या म्हणून कन्वेन्स करपाचें आशिल्लें. आनी हे पळय ते आयले आनी तेजे फाटल्यान हो येता तो आमचो जिमी. तो बी ताका पळोवन हॅप्पी जाला. तर आतां हांवें ताका सांगलें सनसेट पळोवन येवया म्हणून. आनी आमी बेगीन रेडी जावन भायर सरलीं बिकॉज ऑलरेडी 5:15 जाल्ली आनी आमकां सनसेट पळोवपाक वचपाक जाय आशिल्लें. तर हो मारगांव टू सावड्डेम रोड. तर ह्या गांवांत काकुमड्डी अशें म्हणटात. हांगसरल्यान रायट टर्न घेवपाचें नंदा लेकार वचपाक. तर हो नंदा लेकाक वचपाचो रस्तो हो ह्या काकुमड्डी गांवांतल्यान वता. सायडीक सगळ्याक घरां आनी हो नॅरो रस्तो. तर गायज आमी आतां पाविल्ले आसा नंदा लेकाचेर. तर चल आतां आमी पळोवयात नंदा लेक. तर भितर येतनाच हे बोर्ड दिसले. हेजेर कितें बरयलां तें मातशें वाचुया म्हणून हांगा रावलें. तर हो नंदा लेक गोवाज फर्स्ट रामसार सायट वेटलँड. हो स्टार्ट जाल्लो 8 जून 2022 अंडर द कन्स्ट्रक्शन ऑफ काकोरा कुर्चेरे म्युनिसिपल कावन्सील. ही सगळी वेटलँड ऑफ रामसर सायट. हांगा तरेवार शेवणीं आनी नुस्तीं आसात, पूण सद्या सांज जाल्ल्या कारणान ती आमकां हांगा क्लियर पळोवपाक मेळना. हो नंदा लेकाचो व्यू आनी हो लेक. हितून उदकांतलीं तरेतरेचीं झाडां आसात. तर येयात आतां हांगा स्टेप्सांतल्यान सकयल वचून हो व्यू पळोवया. तर हो व्यू डायरेक्ट लेका कडेन वता. हो पळय पान बुडो बसला उदकांत. मोबायल क्लियरिटी लागून तो क्लियर कळना. आनी हांगासरल्यान सोबीत असो सनसेट व्यू दिसता. हो पळय सनसेट. असो हो मावळटो सूर्य, शेवण्याचो किलबिलाट आनी उदकाचो मंद आवाज आनी हो निसर्ग मनाक इतलें बरें दिसतालें की हांगाच बसून हो दृश्य पळोवचो. ह्या अशा काम क्लायमेटाक लागून हांव म्हाजी टेन्शन, फ्रस्ट्रेशन, टायर्डनेस सगळें कितें विसरून गेल्लें. तर पळयात शेवण्याचो पंगड चल्ला आपल्या घरा. तर ही सोबीत अशी शेड. ह्या शेडीन सांजे वेळार खूब लोक बसपाक येतात. तशेंच सांजचे पासयेक सुद्दां येतात. हांगा येवन खरेंच मन इतलें तृप्त जाता की सांगपाक शकना. हांगाच रावून हांगाच पासय मारूं अशें दिसता. तर असो आसा हो नंदा लेकाचो व्यू. तर गायज आमचो नंदा लेक भोंवून जाल्लो आसा आनी म्हाका अशें दिसता की खरेंच म्हाजो आज ह्या व्लॉगान दीस भरलो, कारण दीसभर जाम जावन येवन हांव घरा कडेन आशिल्लें आनी आतां ही इवनींग हांगसरलो सनसेट पळोवन खूब बरें दिसता. तुमकां जर ही व्हिडिओ आवडली असल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा आनी कमेंटान सांगात हां तुमी नेक्स्ट व्हिडिओ कितें एक्सपेक्ट करतात. बाय बाय. तर मेळया म्हाज्या नेक्स्ट व्लॉगान.